Worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Come and worship, royal priesthood. Come and praise Him, holy nation. Worship Jesus, our Redeemer. He is precious, King of glory. Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Argantuka Jesu, Mohimantuka Jesu, Stuti Anivandar. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Argantuka Jesu. Mogada Jesu, Munshacha Moga Pasota, Tumuni Salwe. Munshaka देवाच्या मोगान वाडोंक आनी एकामेकाच्या मोगान जियोंक शिकोंक तूं मनीस कसो आमचे मदें जियेलोय आनी आयजूय तूं उंड्याच्या रुपान आमचे मदें जिवो आसाय. बापाचो मोग आमकां शिकोवंक आनी आमच्या पेल्याचो मोग आमकां शिकोवंक आनी हो मोग करूंक आमकां बळ दिवंक कृपा दिवंक तूं ह्या भोव पवित्र संस्कारांत जिवो आसाय म्हूण आमी सोत मानता. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, जेजू देवाच्या मोगाची सोपूर्णाय जिवो देव देव जो जावन आसा मोग जेजू देशी आमचे मदें आसा. आमची मान बागोवन ह्या वेळार आमच्याच
जिविताचो नमस्कार जेजू सुरवंडाराक आमी सगळे खालतिकायेन करुया. थोड्यो घडयो ओगेपणान सारून देवाचो मोग जो देवान म्हजे भितर घाला ताचो उगडास करुया. देवान आपलो आत्मो मोगाचो आत्मो म्हजे भितर घाला आनी ह्याच पासत हांव देवाचो मोग करूंक शकता. I can love God because God has loved me first. I can love my neighbor because God loves me. या देवाच्या देण्या पासत ओगेपणान देवाकार गांधी. Let us feel the presence of the Spirit of God within us. आमच्या जिवितान आमी हो मोग कितले फावटीन जियेल्या. We have loved God. We have loved our neighbor. Let us be thankful to God. आयज आमी देवशे गुण हातूंतलो तिसरो देवशे गुण तो जावन आसा मोग. हाचे वयर आमी नियाळ केला आनी हो देवशे गुण आमकां शिकयता आमी देवाचो मोग करूंक जाय. कित्याक देवाक सगली मोहीमा फावो आनी आमी आमचोच मोग करूंक जाय देवाच्या मोगा पासत. आनी आमच्या पेल्याचो मोग करूंक जाय जे भाशेन आमी आमचो मोग करता. हो तिसरो देवशे गुण मोग आमकां ही शिकोवन दिता. हे मनान धरून ह्या वेळार देवाचें उतर आयकूंक आमचें काळीज मन तयार करुया. देवाचो पवित्र आत्मो तुका माग आनी देवाचें उतर तुज्या काळजा मनान घेवंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड माग. भागिवंत माथेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. पूण सादुकींक ताणें ओगे केले म्हूण आयकून फारिजेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंदोळाक घालूंक तांचे भितरल्या एकल्यान विचारलें, गुरुजी, सोमोडतीची व्हडली आज्ञा ती खंयची?
जेजून परतीपाड केलो. सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या जिवाच्या बोडान आनी सगल्या तुज्या मोनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. ही सगल्याहून व्हडली आनी पयली आज्ञा. पूण हिचेच सारकी दुसरी आसा, ती तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. ह्या दोन आज्ञांचेर दवरलेली आसा सगली समोर्त आनी प्रवाद्यांची शिकवण. देवाचें उतर देवाचे व्हड उपकार. थोड्यो घडयो ओगेपणान सारुया. एका क्रिस्तांव मनशाचें जिवीत देवाच्या मोगाचेर आनी पेल्याच्या मोगाचेर दवरलेलें आसा. देवाचें उतर आमकां आयज हाचो उगडास करता. ह्या वेळार ह्या देवाच्या उतराक आमचो जाबाप, आमच्या जिविताचो जाबाप आमी दिवया. जेजू देशी देवान आमकां आपलो मोग उक्तो केला. देवाचो मोग आमी कसो करूंक जाय तें आमकां शिकयलां. आमकांच विसरून आमच्या पेल्याचो मोग आमी कसो करूंक जाय तें जेजून खुर्साचेर मरून आमकां शिकयलां. ताणें आमकां देख दवरल्या. आमच्या जिविताचो जाबाप कसो हें गायन करून देवाचें उतर आमचे भितर आमी रिगोवया. भाव भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं. जेजू भाव सोमेस्ताचो ताचो बापूय आमचो. भाव भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं. जेजू भाव सोमेस्ताचो ताचो बापूय आमचो. कोरात मोग, कोरात मोग, कोरात मोग एकामेकाचो. जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करतात तितलें सांगता म्हाका पावलें. एकूच काळ आमच्या ओतम्यान, एकूच मोग आमच्या काळजान, एकूच जीव आमचे सोबेन. सोमेस्तांक देवा
रूपणे एकूच काळ आमच्या ओतम्यान एकूच मोग आमच्या काळजान एकूच जीव आमचे सोबे सोमेस्ता देवा रूपणे कोरात्मो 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 एकामेकाचो जोसो जोसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करतात तितले कोरेंच सांगता म्हाका पावले देवाच्या मोगाची जोर आमचे भितर व्हांवत आसा. जेजून बागीवन पेद्रूक विचारलें, तूं म्हजो मोग करताय? जेजून ताका 3 फावटी असो विचार केलो, तूं म्हजो मोग करताय? आनी दोरेका जेजूच्या विचाराक पेद्रून जाबाब दिलो, ओय सायबा, हांव तुजो मोग करतां. ह्या वेळार आमी देवाचो मोग करूंक, आमी पेल्याच्या मोगान वाडून वचूंक थोड्योच आमच्यो गरजो जेजू मुखार दवरुया. मोगाडा बापा, पेद्रू भाशेन आख्खें आमचें जिवीतभर आमचोय जाबाप, ओय सायबा, हांव तुजो मोग करतां, असलोच जावंक तुजे कृपेन आमकां बोर म्हूण आमी मागतां बापा. I love you, I love you, I love you, my Lord. I love you, I love you, I love you, my Lord. ज्या मनशांचो मोग करूंक आमकां गोड लागता, आमच्या दुस्मानांचो मोग करूंक आमकां गोड लागता तेन्ना तुजे कृपेन, तुज्या आत्म्यान आमकां गोड कर म्हूण आमी मागतां बापा. I love you, I love you, I love you, my Lord. I love you, I love you, I love you, my Lord.
आमच्या जिवितान देवाचो जो आमी मोग करता तोच मोग आमचे जिविताचे चालीन दर एका दिसा दर एके घडये आमच्या पेल्याचो मोग करून आमी दाखोवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता बापा. I love you. I love you. I love you, my Lord. I love you. I love you. I love you, my Lord. आमच्याय काळजा मनान आसलेल्यो गरजो ओगेपणान बापाक उक्त्यो करुया. जाणी आमकां आपले पासत माग म्हूण सांगलां तांचे पासतूय मागुया. आनी सगळी आमची मागणी एकठांय करून जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान बापाक आमी ती उबारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक दिमी घालून आमची मान बागोवया आनी आमकां आमच्या कुटुंबाक सगळ्या मनीसकुळाक आशिर्वादान बोर म्हूण मागुया.